वाचनेलाद अध्याय 2 ओळ 13-18 म्हणसर इजिप्ताक पलायन। ते गेल्या उपरांत सेरेस्पराचो एक दूत जुजेक स्वप्नांत दिश्टी पडून म्हणालो, उठ, बाळकाक आनी ताचे आवयक घे आनी इजिप्ताक पळून वच। परत्यान हांव तुका सांगतलो ता पर्यंत थंयच राव। बाळकाचो जीव काडचे खातीर हेरोद ताची सोदना करचेर आसा। जुजे तक्षण उठलो, आवय भुरग्याक घेवन राताराती इजिप्ताक भायर सरून गेलो आनी हेरोदीच्या मरणा पर्यंत थंयच रावलो। अशें पूर्ण जालें प्रवाद्या मारिफत सेरेस्परान म्हणलें तें। इजिप्तांत थावन म्हज्या पुताक हांवें आपोवन हाडलो। बाळकाचो संहार। त्या ज्योतिश्यांनी आपणाक ठाकयलो म्हूण समजतच हेरोद सगळोच रागान कडकडलो। ज्योतिश्यांतावन निघंट करून घेतिल्ल्या वेळार सरी जावन बेथलेहेमांत आनी भोंवतणी आशिल्ल्या चड उणें 2 वर्सांच्या सोमेस्त चरक्या भुरग्यांक ताणें जड धाडून जिवीशी मारयलें। तोवळ पूर्ण जालें येरेमिया प्रवाद्या मारिफत म्हणलें तें। रामांत आयकली एक जात बोब, रुदान आनी कठीण विलाप। राखेल आपल्या भुरग्या पासत रडतली, ती अंतरली देखून बुजवण घेवंक ती आयकना जाली।